शक्तीच्या बांधपासून सगळी गोसावच्या आमकां पुरहाल्या देखून आमी गायता. बाबू भयणो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा. तुकाय आवडटा. आनी आयज जेन्ना आमी SSCP संस्थेची परब समारंभता सांत विन्सेंट दे पॉलाची, आमच्या कोपेलान सांत विन्सेंट दे पॉल संस्था आसा. जिवे आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मागुया. मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख मागुया. हे विशेंतीन संस्थेचे जायते जाण बरे देखणार आसा. जायते जाणांक ती आदार करता. तांचे पासत मागुया. बरे देखणारा उदेशी तांकां बरेपण मेळटा आनी हेंच बरें देखणारा वेल्यान मेळ्ळलें बरेपण मागीर दुसऱ्यांक सोबेन वांटटा. हें मानून घेतना बरोसभर आमी जर आमकां तर दिसता हे संस्थेन भितर सरून आयत्या मनान भितर सरचें. त्याच बरोबर आयज हे मिसान वांटो घेतना मागुया आमच्या बाबा लॉरेन्स कार्दोजो हाच्या आत्म्या पासत. आमच्यो गरजो आमच्यो मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडास तरिया. आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडीक लागून कश्टवता तांचे पासत मागुया. उदी करून कोरोना व्हायरसाक लागून आमची बाबा भयणां पिडेन आसा, हॉस्पिटलान आसा, जायत्या जाणांच्या काळजा मतीन भिरांत रिगलोली आसा. तांकांय मतीन दवरुया. गुडेक एमीस घरा लागीं पळयतलीं तांचेय ते साव बापाक उबारुया आनी बरोबर कुशालकायेन इमिसाची भेट भेटुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या नो, आयज सद्या काळाचो 26वो आयतार आनी हो आयचो आयतार आमच्या गोंय दामावाच्या महादोन प्रांतांत लोकनिकाच्या मुन्यारपणा खातीर भेटयला. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा तावन आमकां दर एकल्यान जेजूच्या 3 कामांनी वांटो मेळ्ळा. जे भाशेन देव बाप जेजू प्रवादी यादनीक आनी राय म्हूण मागलोलो तशेंच आमकांय मागल्यांत. क्रिस्ताच्या एकवटान सगळे रोचणेक जेजून हाडलेली सोडवण पावूंक बापान आमकां पवित्र सोबे उदेशी दिलोलोय वावर आनी जबाबदारी आमी पाळूंक जाय म्हूण आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता आनी गोटाय दिता. संवसार देवाचो मोळ्ळो आनी ह्या मोळ्यान देवान आमकां धाडल्यांत. आमच्या बावतिजमा दिसा मेल्लोल्या वर्त्या आपोवण्याचो आनी देवीक कार्याचो उगडास करून आयज ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करुया. पुता वच आनी म्हज्या दाकांच्या मोळ्यांत आयज वावर कर. जेजून दिलोली प्रिती मोगाची आज्ञा पाळून आमी दर एकल्यान आमच्या जिवितान जायतें बरें केलां आनी करीत आसांव. ताचे पासत देवाक ह्या पवित्र बलिदानान आर्गां दिवया. पवित्र सोबेच्या वावराक हुर्बेन आनी नेटान कांड मारूंक आमकां उजवाड आनी गोटाय दी म्हूण मागुया. आमची जबाबदारी लौकीक अशी आमी विसरल्या देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणे मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
महिमा देवा कुंचोरगी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा सोमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमया देवा देवाचे शेळे तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा तूं अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांक दया करून आनी तांकां बोगसोणें दिवन तूं दाखयताय. आम्हा पातक्यांक सदांच कोणवाडायन वागय आनी तुजे भासावणेक सगळे काळजान ओतरेकून सर्गीचें सूख आमी जोडिशें कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राज ओड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायलाच्या गोऱ्यानो आयक हांव करता तें सारकें न्हय वो तुमीच करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपले बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूट सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो. ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. म्हणुया तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव तूंच म्हजो तारोक. जबाब तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब तुजी काकलूट विसरू नाका सर्वेस्परा. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, क्रिस्ताच्या एकवटांत आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार मोग तुमकां ओदीक दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्यान आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोलता जाल्यार आनी आपुरबाय आनी कोणवालाय तुमकां उर्बा दिता जाल्यार एक चिताची एक मोगाची एका जिवाची आनी एकाच मनाची जावंक म्हाका सारको दादोशी करता. पक्षाचें मन धरूं नाकात.
सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपण दुसरी तुमचे वोर ती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. उबी रावया. Sorve sporak, sui, sorve sporak, sorve sporak, sui. Sorve sporak, sui, sorve sporak, sorve sporak, sui. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorve sporak, sui, sorve sporak, sorve sporak, sui. Sorve sporak, sui, sorve sporak, sorve sporak, sui. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. मुखेल यादनीक लोकांचे वडिलां जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. तांतल्या पयल्या सर्शी येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या धाकट्या मोड्यान आयज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना वचो ना. पूण उपरांत ताचें मन बदल्लें आनी तो मागीर आपल्या बापाच्या मोड्यान गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या सर्शी वचून तशेंच सांगलें. पुतान ताका परती पाडून म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलो ना. हांच्या दोगां भितरलो कोणें बापाची खुशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, 2 वसुलदार आनी नायकेणी तुमच्या आदीं स्वर्गीच्या राज्यान वेता. कित्याक जो हांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकयत आयलो आनी तुमी ताका सोत मानूंक ना, पूण 2 वसुलदारांनी आनी नायकेणींनी ताका सोत मानलो. हें पळोवन तर तुमकां सोत मानो म्हूण मागीर पर्यंत तुमी बदलले ना. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो इकोसींच आतां तुमकां पाद्रीपण आहा. 2 भाशेन जबाब दितले. वय म्हूण आसतलो आनी नाय म्हूण आसतलो. चोया वय म्हूण जाल्यार हांवें कित्याक मिस करूं जाय तुमकां? तुमी मिस करपाचें. काय बरं म्हाकाय चान्स पडटासलो. बिस्मू सामो मोठ्या मिसां वांटो घेवपा मेळटा आसलेलो आनी सुसेगाद मागीर आख्खो दीस बरो रावो मेळटा आसलेलें. सदां मिस कित्याक करूं जाय आसलें लॉकडावनाक? चान्स पडो पिड्यार केलो न्हू. कोणी ना म्हण तेंको विचारता. बावतिस्मान जेजूच्या रायपणान, प्रवादीपणान आनी याज्ञीकपणान वांटो मेळ्ळा. विसरलो? आतां म्हणटली हो कितें सांगता? आहाय म्हणटा नाय म्हणटा. बाबू भयणानो आयज लौकिकांचो दीस आमी समोर उमता. लौकिकांचो दीस समोर उमताना लोकांची जी जबाबदारी आसा ती ओडकून घेवन लोक करता त्या वावराप आसत. हांव भेटयलोलो आयतार. आनी हे खातीर लौकिकांचो आयतार मनयतना तुमकां याज्ञीकपण आसा. नाजाल्यार वाचपां करूंक, सुरवातेची उतरां करूंक, भावार्थाची मागणी करूंक तुमकां मेळचें नासलें. फकत याज्ञीकपण म्हाकाच आसलोलें जाल्यार दुसरी वस्त म्हणटली आमच्यान मिस कित्याक म्हणूं जायना तरी? म्हजें याज्ञीकपणान तुमचें याज्ञीकपणान इतलीच वतर आसा. म्हाका संस्कारलेलें याज्ञीकपण आसा आनी तुमकां सामान्य याज्ञीकपण आसा.
आनी ह्या खातीर म्हाका संस्कारलेले यादनीकपण आसा म्हणटच म्हज्यान मीस भेटोवंक जाता, तुमच्यांनी जायना. बाबू भयणानो, आयज ह्या लौकिकांचो पासत हो दीस भेटयतना पयले सुवातेर तुमी करतेल्या वावरा पासत देव बरें करूं म्हणटा. आनी अदीक करून म्हज्या कपेलान करतेल्या वावरा पासत देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या जाणांचो वावर गुपीत, कोणाक कळना तो. तरी आसतना आयज सोबे माजार तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटाना एक फावटी खंय असोच इगोर्जेचो जमो एकठांय जालो आनी कोण एकल्या दुवेंत मनशागेर गेलो, भेटेक गेलो खंय. आनी भेटेक गेलो तेन्ना ताणें बरोबर थोडो वेळ सारलो आनी थोडो वेळ सारल्या उपरांत भायर सरोन वेताना म्हणलें, आमी तुजे पासत मागतले. हांचो पिडेन आसलो, हातूनार आसलो. ताणें म्हणलें, गरज ना, म्हज्यान म्हजे पासत मागूं येता. आनी हें म्हणलें तेन्ना ती तोटाक जाली. कित्याक आमी मागता म्हणलोले वो आनीक दुसरे शाबदां सांगता. आनी तेन्ना ताणें म्हणलें, तुमी खरेंच तर म्हाका पावोवंक सोदता जाल्यार एक काम करा, म्हज्यान म्हजो रोप धुवूंक जायना, धुवून दिशात तुमी. म्हज्यान म्हजेंच बिचाणें सारकें करूंक जायना, तें करून दितल्यात तुमी. म्हज्यान म्हजेच घराक साफ करूंक जायना, तें साफ करून दितल्यात तुमी. जबाब कितें दिलो तो सांगना. आनी जबाब कितें दिलो तो सांगना तेदो ना. बाबू भयणानो, आयज लौकिकाची जबाबदारी आमी ओळखून घेता. आनी लौकिकाची जबाबदारी ओळखून घेता तेन्ना जायत्यो वस्तू आमची लौकीक भाव भयणां करता. आनी ती करता तेन्ना देवाक आर्गां. आनी देवाक आर्गां दितना आयज जेजून वापर केलोले वपारीचो पयल्याशीन गेलो पुताशीन आनी म्हणलें, बाबा शेतां वच रे. आमी कोताय जाल्यार सांगाय आं. येयलो दिसा तुगे फेरें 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 5 मिनट बसों दिना. गो बायले म्हणटा, बायल घोवा म्हणटा, माय पाय भुरग्यां म्हणटाय, भुरगीं माय पायक म्हणटाय. जावं सायबा बरीं आसतलीं म्हणय जाल्यार. नाजाल्यार आमगे तें चालू आहा, फेरें फेरें कोताय मो. पूण तेच कोण म्हणटा तुगे सदां फेरें फेरें म्हणटा तो वचोन काम करून येता. पूण दुसरे आहाय, दुसऱ्या चेड्या भाशेन पळय हितून आमच्या शिवर्तमानान मेळ्ळोल्या कोता म्हणटाय, येताच म्हणटाय, अर्दें वर जालें घराको पावना. मागीर म्हणटाय काय म्हणटाय तुमी, पाड पडो खंय येडो गेलो म्हजो हांव. येता मो सांगलो खंय गेलो मो खबर ना म्हणटाय. जावं सायबा म्हणय जाल्यार बरीं आसता तुमी बेसांव पडो. आतां ह्यो वस्तू आमी जाणा, पूण जो वावर देवान दिलोलो आसा तो म्हज्यानूय चुकोवंक जायना, आमच्यांनी कोणाच्यानूय चुकोवंक जायना. हांव देवाचो वावर आमकां चुकोवंक जायना तेन्ना आयची वपार आमकां बरी बेस बरी शिकयता. पयली सुवातेर चिंतूंक आपयता, पयल्या पुताचें आनी दुसऱ्या पुताचें. पयल्या पुतान ना म्हणलें खरें पूण जिवीत बदल्लें. दुसऱ्या पुतान वय म्हणलें खरें पूण जिवीत बदलूंकूच ना. ह्या खातीर ही वपार म्हाका पयले सुवातेर नियाळ करूंक आपयता म्हजें जिविता वयर, म्हजे जबाबदारी वयर. हांव कसो जियेता, कसो वागता ताचे वयर. दुसऱ्या बद्दान म्हाका आयची वपार आपयता जो तर म्हजे सवें तर वांकडें ना म्हणून हांवें वांकडें आसा म्हणून हांवें तर नियाळ केलो, बदलूंक आपयता. आनी बदलूंक आपयता तेन्ना तें सोडून दिवंक आपयता. बाबू भयणान एक वसीं जाता, तांदूळ इचता आसतना पोल वो काडे तांदूळ आहा जाल्यार कित्याक भायर उडयताय तो तर भायर उडयना, घराक सोडपा येयलाय तुमकां. रांदूं कोणागे हातोर दिल तो म्हाका हितून शितां घालूं मुडपा न्हय. रांदूं कोणागे सारकी पेज जालो मुगे मुडपा काय नाही. मागीर माय पाय म्हणटा, आडो कोणे बाजारां सांदू हें नुस्त्या मोव जालें जाल्यार. दोनी वदान जोगणी येता, दोनी वदान आमच्यांनी मुडी येता जाय वस्तू. पूण हांवें तर म्हजेर नदर मारली जी आयची वपार आमकां आपयता तशी, जाल्यार हांव पळयतलो आनी म्हणटलो ही वस्त कोताक येना. ही वस्त करून हांव जेजूचो पाटला जो कसो जियेना, हांवें बदलूंक जाय. आनी ही वस्त हांवें बदलूंक जाय म्हणटाना म्हजो स्वभाव कसो तो पळोवचो आसा. म्हजो स्वभाव कडेक म्हाका कोणीय तर शिटकायता तेन्ना, कोणीय तर बरेंपण करूंक म्हाका आपयता तेन्ना हांव तांकां दितां काय.
दुसऱ्या वदान आमची जायतीं भावां भयणां वावर करता. तरेकवार जाग्याचेर वावर करता, तरेकवार बेसार वावर करता. त्या मनशांनी तर एक आवय कशी, एक बापूय कसो, एक भुरगो कसो आमच्या वावर तर बरे भाशेन केलोलो जाल्यार आमचें कुटूंब मंदिरां जावचीं नासलींत काय. ही पिडेक लागून इगोर्च्यान येवंक मेळना, वो कपेलान वचूंक मेळना. तरी आसतना जायतीं जाणां घरान टीव्हीचेर पळयता, मोबायलाचेर मिसान वांटो घेता. आनी टीव्हीचेर मोबायलाचेर वांटो घेवन आमचें कुटूंब एक मंदीर जावंक ना काय. दुसऱ्या वदान हेंच कुटूंब जेन्ना आमचें मंदीर जालें तेन्ना आमी त्याच मंदिरान एकामेकाक रेस्पेद दिवचो आसलो, एकामेका लागीं उलोवचो आसलो, एकामेका लागीं बरेपण दिवचें आसलें. असो एक परतो मेळचो ना. कित्याक हांव जाणा एक फावटी ही महामारेक लागून सगळें उक्तें जालें, वो वॅक्सीन मेळ्ळ्या म्हणटच हांव आनी तूं करतली ती वस्त पोत्तून म्हज्या मोबायलार, परतून म्हज्या इश्टां बरोबर हिंगा थिंगा म्हज्या कुटुंबाक वेळ आसा काय. मागीर ह्या दिसांनी देवान दिलोलो आसा तो वेळ बरे भाशेन ताचो वापर करचो. म्हज्या कुटुंबाचें मागणें, तेर्साचें मागणें करूं येता. आनी तेर्साचें मागणें, कुटुंबाचें मागणें करून एकठांय जिवूं येता. मागीर देवा मुखार सगळ्यांक जबाबदारी दिव आपल्याची आसा ती दिल्ली ती करूंक जाय. म्हजो जबाब असो जातलो काय, खूंय गेलो रे, खूंय ना, कितें केलें रे, कांय ना, हे भाशेन देवाक म्हणटलो काय. आनी अशें तर म्हणलें जाल्यार देव म्हाका स्वर्गार भितर घेतलो काय. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोरपोदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरे तान सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी अदीक करून आमच्या यादनिकांनी आनी मोटवाश्यांनी लौकीक भावा भयणाचे खेरीत आपोवणें वळखून घेवं म्हूण आनी तें जिवूंक तांकां हुर्बा आनी तेंको दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. संवसाराचो कारबार चलयतल्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर आपल्या फायद्याक न्हय पूण पोरजेच्या बरेपणा खातीर करूंक आनी तांचे उद्देशी देवाचें राज समाजांत बांदून येवन म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा थावन आमकां मेळ्ळां तें खेरीत आपोवणें वळखून घेवन आमी मनशाची काळजां मोना कांतोवपाचो वावर आनी संवसार नवो करपाचें कार्य मोगान करूंक आमकां हुर्बेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. आळसाय आनी बेसारमाय कोरिनासतना आमच्या कातोलीक भावार्थाची ओदीक आनी ओदीक आमी वळख घेवंक वावरूं म्हूण आनी थीर जाल्लो आमचो भावार्थ आमचे दिसपट्टे जिविताचे चालीन आमी पोरगोट करूं म्हूण बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या
तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची तकलीफ कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख ओदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे आमची तकलीफ कर. बाबा, आमची सोणेकल्याची जबाबदारी ओळखून घेवं तुवें आमकां दिल्लें पाद्रीपण आसा. म्हाका संस्कारलेलें यादनीकपण आनी म्हजे पोरजेक सामान्य यादनीकपण. तर तातूंत बरे भाशेन वावरूंक आमकां सगल्यांक आयती कर. हें हांव मागतां तुज्याच पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. तुकाच बाबा सूर बोशी दिता तुका एकान तुकाच मुक्ता सूर बोशी तुझे से गुरगाशिले मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कुरावता कोशे तुझो मोइमोग बोरगोट गुरु शुभ गोबोर सगल्यांक दिवू. मोच्या बाबो भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोनवाल्या देवा, आमी तुका वोमतांव तें जेजूचे कुडी रोगताचें बलिदान तूं मानून घे. जावं तें आमकां सगल्या देण्याची निरंतरी वावती जोर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बातांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाचे देवा, सोर काडयान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टां मरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमा समेसांक जिवीत सासणाचें. आपल्या महिमेवन स्वर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गेचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार बोलाच्या वैभवान उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्केयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक कोरात बाबार्थाचो गुट पोरगोटुया सोम्या जेसू आमी ओंडो खाताव आनी एकाल सितलें पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेला आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर बापा जे SSCPन वावर करता जीं कोण मरून गेल्यान जावं मागीर तांचे बरें देखणार वो ती आदार दितली तांची काकूत कर आमा सोमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवन चुसे भाग्यवन दवरून तांचो चोर काणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ती आजचेसू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासतांच्या सासता आमेन आमच्या बापा मोठा सणा केन्ना म्हणा तुजें राज आमकां यो केन्नाय म्हणा कित्याक म्हण काय तें बापाचें राज आमकां यो म्हाका आनी तुका आसलेल्या याज्ञीकपणांत पासत कित्याक हांवें आनी तुवें हो वावर करचो आसा देवाचो जो तर हांव आनी तूं हो देवाचो वावर करिना जाल्यार आमचो हेतू ह्या संवसारान यो तो फाटीं उरलो तर आमच्या बापाचें मागणें करतना मागुया आमचो मोदेर जेजू त्याच जेजू सारकें आमचें जिवीत माडून हाडूं आमकां कृपा मागतना हें आमच्या बापाचें प्रार्थन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या जें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार दया करून त्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाखान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचोन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राज वटकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राज वट चलयता सासनांच्या सासता आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत को देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमचे याज्ञीकपणाची जबाबदारी सांबाळूंक आमकां आदार दितलो तो जेजू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजी भितऱ्योचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत म्हणटां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव वाशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीच्या सोर वायटा हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण समोरोबून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशें स्वर्गांत ताच्या वैभवानूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबू विणनो ही संदी घेता आनी खेरीत भाशेन SSCP संस्था न्हूच म्हज्या कपेलान वावर करता ती, पूण सगळ्या फिरगोसांनी वावर करता तांकां तांच्या पातोरानाची सांत विसेंत पॉलाचे परबी फेस्ताची परबी दिता. बाबू विणनो तांचो वावर पळोवन तुमकां तर दिसता ते संस्थेन भितर सरूं माई मोगाचो येवकार. आनी तांकां आयज ही परबी दितना एक वस म्हणटा. न्हूच फकत म्हज्याच कपेलान वावर करता ते देखून, पूण सगल्यांक आनी अदीक करून ह्या दिसांनी हे महामारेक लागून जाय तो तुमी वावर केला. कित्याक तुमकां येना वड येना तरी आसतना तुमी खंयच्यान ना खंयच्यान आमच्या बाबू भयणाक तुमी पावल्या. तांकां लागून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जो वावर करता तांचेर तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवान आशिर्वाद घालूं. आयज लौकिकांचो दीस म्हणटच सगल्यांक जे इगोर्ज मातेचो वावर करता, जी सगळींची मागीर कपेलान मागीर इगोर्जांनी वावर करता, वाचपां करता, साफाय करता, तांकां सगल्यांक म्हजें दिन वास. कित्याक तुमची जबाबदारी तुमी वळखता आनी ती पाळटात देखून. देवान सगल्यांचेर तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.